The Netravali Forest Department has arrested Gurudas Mahadev Kuskekar from Haldikune, Netravali, for illegally using electrocution to kill animals along the border of the Netravali Wildlife Sanctuary. The Forest Department has registered offences under Sections 9 and 32 of the Wildlife Protection Act, 1972, taking strict action against the accused. The accused had made a direct electrical connection by using a hook from the main 11 kV power line that passes through his property. Forest officials, who conduct regular rounds in the area, discovered the dangerous setup. Authorities believe that during these patrols, they themselves could have touched the line and risked losing their lives. Gurudas Mahadev Kuskekar has been arrested and will be produced before court for further legal proceedings. काही दीस पयलीं आमी पयले शिवसुर्या रिवणा ह्या भागांत दोन सखे भाव जे आपल्या गाया खातीर तण काडपाक गेल्ले आनी ते जे जाग्यार तण काडटाले ते जाग्यार जे इलिगल फेन्सिंग केल्ले गेल्ले ते फेन्सिंगाक ते तण कापता कापता लागून शॉक येवन तेंचो ऑन द स्पॉट मृत्यू जाली. मागीर हे प्रकरणा खाला एक बायलेक अरेस्ट केली पूण तिका रोखडी बेली मेवळी आनी आतां अशेंच एक इलिगल जे इलेक्ट्रिकल फेन्सिंगाची केस जी आसा हळडीकूण नेत्रावळी ह्या भागांक पळोवपाक मेळ्ळें आसा. जे नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी जे RFO आसा तेणी गुरुदास कुस्केकर नांवाच्या मनशाक इलिगल फेन्सिंग केल्ले प्रकरणाक अरेस्ट केल्लो आसा. तेजेर सेक्शन 9 and 32 अंडर वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट लावन तेजेर ऑफेन्स घातलेलो आसा आनी आयज तेका कोर्टा फुडें प्रोड्यूसय करतले. तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे जेंची हे जे गुरुदास कुस्केकर यांची प्रॉपर्टी आसा त्या प्रॉपर्टींतल्या 11 kVची जी इलेक्ट्रिसिटीची वायर आसा ती पास जाता ते वायरीक हूक घालून खंय तरी हे जे फेन्सिंग केल्लें ते वायल्ड लायफ सँच्युरी जी आसा नेत्रावली तेजे बॉर्डरीर केल्ले ते कोणाक दिसना आसलेले आनी हेच जाग्या वयल्यान जे फॉरेस्ट गार्ड आसा ते गश्त करपाक लागून ते सायडीच्यान वयतात. खंय तरी ही वायर जी ओपनली पडलेली आसा तेका लागून हे फॉरेस्टाचे लोक आसा तांकां खंय तरी मरण येवपाची शक्यता आसलेली. तशी जनावरां हे सायडीच्यान पास जाता तांकांय बी मरण येवपाची शक्यता आसलेली. सो हांगा खंय तरी अशे हे जे इलिगलिटीज चल्ल्या तेजे खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. हेजे कडक कायदा हाडपाची गरज आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे सगळे मॅटराक खंय तरी पळोवपाची गरज आसा. अशें हे कोण कितें करता तेंची कडक कारवाय करून तेंचे कडक एक्शन घेवपाची गरज आसा जेणे हे लोक जे आतां इलिगलिटीज करतात ते करपाक मेळपाना आनी कोणाचो जीव वचपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.